Homes aren't just built with government contracts, they are being built with the hands of caring volunteers. The Shramdan initiative, spearheaded by Minister and Kankona MLA Ramesh Tavadkar, taps into community labor to construct homes for those in need. On Saturday, he personally handed over one such home in Kankona. अजूनही आमची गोंयांत कितलीशा जाणां कडेन घर ना, जागो आसा पण घर बांदपाक ताकद ना, त्याच बरोबर जागा असल्यार घर बांदूंक जायना. अशें करून जायते आडमेळी ज्यो आसात ह्यो आमच्यो गोंयकारांक आतां सतावपा लागले कडेन आसात. आनी हेचे खातीर जो काणकोणचो MLA आसा आनी मिनिस्टर आसा रमेश तवडकर हेणी एक बरो कॉन्सेप्ट जो तयार केले कडेन आसा आनी खरेंच श्रमदान हेजेर तेणें कितलीश्याच जाणांक घर बांदून दिल्ले कडेन आसा. आनी ही घर कशी खरेंच ज्या मनशाक खरें घर ना त्या मनशाक तेणी बरे भशेन बांदून दिल्ले कडेन आसा. प्रत्येक भितर सोय ती घरांक आसा ही तेणी करून दिल्या. आनी अशेंच करून आज काणकोण एक जे घर आसा हें तेणी आज काणकोणा भितर एक घर बांदून तेणी दिल्ले कडेन आसा. हें एक घर आसा हें कोण तरी फॅमिलीन तांकां जागो दिल्लो तुमी घर काडा म्हणत आनी त्या फॅमिलीची हेजेर त्या मनशाच्यान जागो दिवन सुद्दां थोड्याच्यान घर बांदूं जायना. पूण हेजी खबर जेन्ना डॉक्टर रमेश तवडकर जो मिनिस्टर आसा स्पोर्ट्स एंड आर्ट एंड कल्चर हेका कळ्ळें त्या टायमार तेणें तो कॉन्सेप्ट हातीन घेतलो आनी जो जर 20 ते 25 लाखांची घर जें आसा हें आज श्रमदानाच्या योजनेची हितूंतल्यान तेणें स्वय खर्चान बांदून दिल्ले कडेन आसा. खरें असले दानवीर जे आसात हे असले खूब आसपाक जाय आनी आसल्यार आमचें गोंय जें आसा हें वयर मुखार पावतलें. हांगा सदांच गरिबांक आदार करपाक जाय आसता पूण हो आदार श्रमदानाचे हेजेर रमेश तवडकरान तांकां करून दिला. खरेंच आमी मागतात की अशें करून आनीक लोक मुखार येवचे आनी तेणी प्रत्येकाक आदार करचो आनी घर नासल्यार घर बांदून दिवचें म्हणून मागतात. श्रमधाम हो कॉन्सेप्ट आसा न्ही तो मुळात आमची संस्कृती आमचे आशिल्लो संस्कार जुनो संस्कार गांवपण मनीसपण आनी गांवच्या लोकांनीच एकमेकांक मदत करपाक. हांगा चंद्रकांत भाऊदरीक तो ताजो कॅप्टन उरलो म्हणजे ताजो प्रमुख जरी उरलो जाल्यार म्हाका दिसता गांवच्या सगळ्या लोकांनी ताका मदत केल्ली आसा. कोणी फॅन दिल्ले आसा, कोणी आतांच आमचे टिचर वंदन टिचर आसा तिणें वॉटर दिलो, कांय जाणांची लायट फिटींग केल्ली आसा आनी दय भट आसा की ताणें आपल्या जमनी संदर्भांत ताका उदक टाकी बसोवपाची म्हणजे हांगा प्लंबर आमचो अमरबाब आसा. ह्या सगळ्या लोकांनी म्हणजे गांवच्या लोकांक आमी कशें मदत करूं शकता म्हणजे श्रमदान हो कॉन्सेप्ट जर आसलो कांय जाणांनी आर्थीक मदत केली, कांय जाणांनी आपली फिजिकल मदत केली, कांय जाणां आपल्या आशिल्लें जें नॉलेज आसा प्लंबर आसतलो इलेक्ट्रिशन आसतलो तांणी येवन मदत केली आसा. म्हणजे गांवचें गांवपण कशें जपप आणि ते कशें वाडोवप जें आसा न्ही की त्या खातीर जे आसा न्ही हे सगळे प्रयत्न सुरू केल्ले. आज खूब बरें दिसता कारण एक गरीब फॅमिली जाका घर नाशिल्लें ते आपल्या घरान भितर सरता. कारण मनशाची सगळ्यान 3 गजाली म्हत्वाच्यो अन्न वस्त्र आनी राहणे म्हणजे घर. जाका घर ना ताका कितले हातान पयशे आसूं किंवा हें आसूं कांयच हें सो मेन म्हणजे त्या मनशाक खावपा परस कपडे घालपा पेक्षा एक आधार जाय म्हणटकीर आमची फॅमिलीन खूब कंट्रिब्युशन दिलें आनीक सराले एक कॉन्सेप्टान घराचे श्रमदान अंडर हे घर तयार जाता. सराचे खूब खूब धन्यवाद कारण सराने इनिशिएटीव घेवन आज मुखार सरिल्ल्यान हें घर जालां. नाजाल्यार आमकां दिसतालें की घर बांदया पूण आमी कशे तरेन कंट्रिब्यूट करतले हे आमचो प्रश्न आशिल्लो. पूण सरान जेन्ना हो एक कॉन्सेप्ट आमचे मदीं हाडलो आनी सरान सांगलें की अशे तरेन आमी तांकां हेल्प करपाक शकतात तर आमी बी सगळ्यांनी मेळून ताका हातभार लावन आज हें घर तयार जाता. ती खूब गरीब फॅमिली सकल हातून रावताली, एक झोपडपट्टीन रावताली, पावसान खूब त्रास जाताले. प्रत्येक टायम भुरग्यां बाथरुमां वचपाक चली भुरगीं 2 जाण घरान आसात तांकां मानसीक पाळी वेळार खूब त्रास जातालो. तर ह्या घरान बाबा कशी रावताली हेच आमकां सदां चिंतपा येतालें की ती झोपडपट्टीन कशी रावतली. तर सरान सांगून हें आज घर तयार जाता म्हाका खूब बरें दिसता. रमेश नायक राउत and Vaishnavi Sargaonkar for Goa 365.